आणि कार्दोस वाडो कित्या आमचे फ्रीडम फायटर आसलो फॅलिक्स कार्दोस तेगे सरनेम ह्या वाड्या आहा. येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या आमी आसा खंय म्हटलेले तुमी ते शरावली कार्दोस वाडा. तर हांगासर एक पोर्चुगीज टायमाची बाय आसा ही पळया. सांग्या कशी रावता ही पळया ही आता जी बाय आसा ही पोर्चुगीज टायमाची बाय आणि आयच्या तारखेन हांगासर क्लिनिंग चालू आसा. सर तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मार्कूस देसोजा. कितें सांगपाचें दिसता आयज ही पोर्चुगीज टायमाची बाये बद्दल? ही आमची पोर्चुगीज टायमाची बांय, पुर्वजाची बांय. हे बांयचें उदीक आमी पियेल्यात, हे बांयचें उदीक आमी न्हाल्यात ल्हान आसतना. हे बांयचें उदीक आमचे हांदार मारून आमी कोडशे आमच्या घरा वताले. ती जायतीं वर्सां जाल्ली ती अशीच पडलेली आसली. ती आयज आमी निर्णय घेतला ती आमी साफ कोत्तेल्यात आनी ताका आमची पुर्वजाच्या तेंपार आसली ते भाशेन पोत्तून कोत्तेले म्हणून आमी निर्णय घेतला. आनी असल्यो बांयो आमचे जायत्यो आसात आमच्या सुराले गांवांत. हांव मागतलो आसलो आमचे सुरालेच्या पंचायतान आनी मातशें तोकोस घेवन ह्यो बांयो सगल्यो साफ करून आनी आमचे पुर्वजांचें दायज सांबाळून दवरून आमच्या फुडाराच्या भुरग्यांक आमी दिवंक ही आमची म्हायती. ओके, पूर्ण थँक्यू व्हेरी मच. तुमी कितें सांगूंक सोदता? इतकेंच की असल्यो बांय मेळपाक भोव कठीण आनी आमी सांबाळून दवरपाक जाय आमच्या फुडले पिळगेक. तशेंच हे बांयचें उदक थंड आनी न्हांवपाक इतलें वखदी कशें हें सांबाळपाक हे फुडले पिळगेन आमी सांबाळपाची चड गरज. तुमचें नांव? म्हजें नांव जोकीम डिसोजा. सर तुमी कितें सांगूंक सोदताले? ओके सर, एक प्रश्न आसा. बाय आतां क्लीन कोण करता? पंचायतीन इनिशिएटीव कोणी इनिशिएटीव घेतला काय गांवच्यांनी घेतला? वाड्यांतले सगळीं भाव भयणांनी एकठांय जावन. तुमकां दिसना की सरकारान हेजेर इनिशिएटीव घेवन अश्यो ज्यो पोर्चुगीज टायमाच्यो एंटीक ज्यो बायो आसा त्यो सांबाळपाची गरज आसा? गोवोरमेंटान अशें करूंक जाय आनी आमची दायज आमी सांबाळून दवरूंक जाय. पंचायत थ्रू ग्रामसभा बीन अशी आसता तेन्ना हो इश्यू काडूंक मुखार उलयतले आनी ग्राम सभान घालतले आनी फुडाराक आमी पंचायतीचो आदार घेतले. आतां ते सांजाव बीन आसता पळय तेन्ना पयले सांजावन ते बायक उडी मारताले पूण आतां तितले आमी करूंक वचना. कित्याक सांजाव म्हणचे बांयत उडी मारपाचें कशें न्हय तें पूण तें आमी चुकोवन कोत्ताल्यात. पूण आतां लोकांची मनां उजवाड आयल्यात ते एक देव भक्तीचें म्हणून देखून लोक तितले ते करूंक वचना. आतां ही बाय जी आसा हे बायेन आतां भरपूर कचरो आसा. आतां तुमी क्लीन करतले सगळे? आमी सगळे क्लीन करतले, आसली तशी करून दवरतले. पांप लावन उदीक लावन उस्पितले सगळे ड्राय करतले आनी सगळी साफ करतले. पोत्तून ते शिमीट मारतले, वयल्यान जाडी घातले आनी दवरतले पेंट बी करून. ओके, आतां कितके इयर्सांनी बाय अशी साफ करपाची आसता अशी पोर्चुगीज टायमाची बायो बीन त्यो? आतां हेजे प्रमाणे आमी 3 वर्सांनी पूण एक पाटी साफ करूंक जाय. 3 इयर्स? 3 वर्सांनी पूण साफ करूंक जाय दोर बाय. ओके, कितें मॅसेज दिवंक सोदता? आमच्या ऑल ओव्हर गोवान अश्यो पोर्चुगीज टायमाच्यो बायो आसतल्यो. आमचे एक सांगणे आख्खे गोंयच्या शारान असलें उदीक आमकां नोडा उदीकान बरें उदीक आमकां सगल्यांक बांयचें उदीक. आनी हांव तुमकां सांगतलो आसलो हे बांयचे उदकान जरी तर आमच्या मायाच्या म्हयन्यान गोरमी फुटली जाल्यार आमी हे बांयचें उदीक न्हांवताले आनी ते आमच्या आंगाची गोरमी वेताली फुंकता ती बरी जाताली. ही आमी जाणात. देखून बांयचें उदीक सगळ्यांक बरें म्हणून आमच्या गोंयच्या शारान सगल्यो बांयो सांबाळच्यो आनी राखच्यो. थँक्यू सर.